प्रितीच्या बाब भयणींनो, तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज ब्रेस्तार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा लुकाची 13वी चीट 31 ते 35 पर्यंत 31 to 35. आनी जेजू एका नोगरान वेता आनी थंयसर हे फारिझ्यो लोक जेजू कडेन येतात आनी जेजूक एक प्रश्न विचारतात. प्रश्न म्हणजे ताका फकत सांगतात, प्रश्न विचारनात. ते म्हणटात जेजूक, हांगासरलो तूं भायर सरोन वच तर हेरोद तुजो जीव काडूंक सोदता. कोण आमकां येत जाल्यार आनी कितें कसली खबर दीत जाल्यार तूं मातसो चोत्रायन राव, कित्याक तुका कोण वायट करूंक सोदता. मातसो तूं हांगासरलो पयस वच. आमी कितें करतले? आमी समजतले की खरेंच ते तांकां कितें खबर मेळल्या की आमकां कितें वायट जावपाचें आहा, देखून आमी पयस वेतले. आनी हे फारिझ्यो लोक जेजू कडेन येतात, म्हणटात हांगासरलो भायर सरोन वच तूं, हेरोद पादशाह तुजो जीव काडूंक सोदता. आनी तेन्ना जेजू कितें म्हणटा तांकां? तो म्हणटा, वसात आनी त्या कोल्याक अशें सांगात, चोत्राय दवर, हांव आयज आनी फाल्यां देंवचार काडटां आनी पिडा रोग बरो कोत्तां आनी तिसऱ्या दिसा म्हजो शेवट जोडटलो. भाव भयणींनो, जेजू ह्या संवसारान कित्याक येयल्लो? आमच्या मोगा पासत, आमची सोडवण करच्या पासत. आनी जेन्ना तो ह्या संवसारान आयल्लो, हे फारिझ्यो, हे जे लोक आसले देव मंदिरांतले, ताचेर आड वेताले. जेजूचेर हे लोक आड वेताले, पूण जेजूच्या फाटल्यान वजारांनी लोक वेतालो. कित्याक जेजू देवाचो मोग, देवाची काकूट, देवाची कृपा शिकयतालो. पूण हे फारिझ्यो फकत कायदो शिकयतालो, हें करूंक जाय, तें करूंक जाय, तें करूंक जाय, हें करूंक जाय. आनी तांकां इतल्या लोकांक इतल्या त्रासान घालताले. तांकां मोग नासलो देवाचो. जेन्ना मनशाक मोग ना देवाचो तर कितें करतलो? कायदो हाडटात आनी आपुणूच कायदो पाळिनात. कसली एग्जाम्पल म्हणटा ते आमी कसलें उदाहरण दिता आमी आमच्या सगळ्या लोकांक. आमी खंय दाखयता की खरेंच आमी देवाच्या मोगाचे लोक. आनी जेन्ना जेजू हें आयकता तो ताका सांगता, हांव जाणा कित्याक ह्या संवसारान आयला तो. हेरोद पादशाक म्हाका मारूंक सोदता? वय, हांव मरोंकूच आयलां, कित्याक हांव जाणा की ह्या खुर्सार म्हाका मरण जातलें म्हणून. पूण मरण जावच्या पयलीं हांव देंवचार काडटलों, हांव पिडा रोग बरो करतलों आनी तेज्या उपरांत जेन्ना म्हजो उगोत येतलो तेन्ना हांव खुर्सार वेतलों. आनी जेजू जाणा आसलो ताका सुर्गीच्या बापान ह्या संवसारान आपली खोशी करपाक ह्या संवसारान हाडलो. आनी जेजू देवाची खोशी करतालो, आपल्याची खोशी करनासलो. जेजू ह्या संवसारान आपल्या बापाची खोशी, जेजू जावन आसा देव, पूण संवसारान आयिल्लो तेन्ना तो जाल्लो मनीस सारको आनी मनशा भाशेन ह्या संवसारान आमचे बरी तो जियेलो. आनी भाव भयणींनो, ताणें देवाचें उतर पाळलें, ताणें आपल्या बापाचें उतर पाळलें. जें ताका बापाची खोशी आसली ती खोशी ताणें केली ह्या संवसारान. आनी भाव भयणींनो, जेन्ना हेरोद पादशाह शेकिमेंत जेजूच्या फुडें येयलो, जेजू ताच्या फुडें आयलो, कितें केलें हेरोद पादशाह? हेरोद पादशाहन जेजूचेर फर्माण दिलें ताका जेशी मारपाक, ताका खुर्सार मारपाक. कित्याक तो जेन्ना लोकांन सांगलें, आमी समजता की हो जो लोक जेजूच्या फाटल्यान आसलो आनी ज्या लोकांन जेजूक म्हणला ताका खुर्सार मार, वो तोच लोक नासलो. कित्याक ह्या फारिझ्योआंनी, ह्या देव मंदिराच्या लोकांनी कितें केल्लें? लोकांक पयशे दिल्ले आनी थोड्या लोकांक तांकां सगळी जेजूचेर आड येवपाक तांकां गोवायकी जेजूचेर आड गोवायकी जेजूचेर दिवपाक हेरोद पादशाह पिलाता कडेन हाडलो. आनी त्या लोकांक पयशे दिले फकत बोबाव करपाक. पूण जो लोक जेजूचो खरोच मोग करतालो तो त्या दिसा नासलो. आनी ह्या लोकांनी ताका, ह्या फारिझ्यो लोकांनी, ह्या हेरोद पादशाहन, ह्या देव मंदिराच्या लोकांनी
जेजूचे ते ते जेजूचेर कितें म्हणटा ते भाशेन ते जेजूचेर नाटकायन आहले म्हणजे ते तांकां तांकां ते जेजूक आड ते जेजूचेर आड जाताले कित्याक जेजू मिलाग्री कोत्तालो जेजू जेन्ना देंवचार काडटालो सगळें बरें कोत्तालो पूण ह्या फारिजियांक ह्या देव मंदिराच्या लोकांक तांकां कांयच जायनासलें ते फकत कायदोच पळयताले आनी लोकांन पळयलें की जेजू कितलो मोगान चलता कितलो कितलो मिलाग्री कोत्ता कितल्यो पेखोणी कोत्ता आनी हे लोक हे फारिजियो लोक हे जे देव मंदिरांतले मनीस आहले ते जेजूक पयस करपाक खूब म्हयने चिंताले आनी शेकिमेन आमी जाणो कितें जालें तें त्या लोकांनी हेरोद पादशा आनी सगळ्या लोकां बरोबर तांकां पयशे दिवन तांकां ते जेजूचेर आडयता जुदासाक पयशे दिवन ताका जेजूचे विरोध केलो आनी भाव भयणीनो कितें जालें शेकिमेन जेजूक कुर्सार मारलो पूण जेजू जाणवलो की ताजें काम ह्या संवसारान कितें आहलें तें तो संवसारान हांगा पेखोणी करपाक पिडा रोग बरो करपाक देंवचार काडपाक देवाची शिकवण दिवपाक देवाचो मोग दाखोवपाक तो ह्या संवसारान आयलो आनी त्या मोगा पासत आनी आमच्या मोगा पासत तो ह्यो खुर्सार मेलो पुनर्जण जालो आतां बापाच्या उजव्याक बसला आनी तो आमकां पळयता एकल्याक पळयता जो लोक ताचेर आनी ताच्या उतराचेर भावार्थ दवरता आयज भाव भयणीनो जेन्ना आमी ह्या संवसारान आसा लोकांक कितें म्हणूनय आमचे विरोध कोण्याक आड येवनी पूण जेन्ना आमी जाणो की आमी देवाचें उतर पाळटा खरेंच देवाची खोशी करता आमकां कसलीच भिरांत ना कित्याक आमी जाणो कसलेच त्रास येवं आमकां सर्वण हा जेजूची आमकां ताजे बरी जावपाक एक दीस आमी ताजे बर जियेतले देखून ह्या वेळार जेन्ना ह्या शुवर्तमानाचेर आमी नियाल करता आमचें मन आमचें कालीज देवाच्या उतराचेर धरून हें देवाचें उतर पाडून आनी आमी हें हो मोग देवाचो हो मोग पेल्याचो करपाक आमी वावरुया तुमकां तुमचे फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव हाजीर जातलो तुमकां सगल्यांक तुमच्या फॅमिलीक गॉड ब्लेस म्हणटा